जालें अशें की आमकां स्टे ग्रांट केली. स्टे ग्रांट केल्या उपरांत 6 तारखेर 6 ती 17 तारीख पर्यंत ही आशिल्ली, फुडली डेट आशिल्ली. सो स्टे ग्रांट करून जवळ 21 तारखेर हेंच्यांनी परतून म्हणजे कितें केलें सांगता ऑर्डर आसतना कंटेम केलो. कोणी GTCन काम सुरू दवरलें. तर आयज अशें जालां की BDOची आनी DOPची ह्यो दोनूय ज्यो तेंच्यो ज्यो ऑर्डरी ज्यो आसा त्यो भायर मारले. आनी त्याच बरोबर जे कन्स्ट्रक्शन लायसन आसा तें सेट असायड केलें. म्हणजे कितें जालें आतां तें कसल्याच तरेचें आमकां बंधन ना. ही एक गोष्ट जाली. आतां दुसरी जी गोष्ट आसा तुमी जाणा काल आमच्या माननीय आमचे CM जे आसा तेंच्यांनी हावजान एक हें केल्लें एश्युरन्स दिल्लें ऑपोजिशनाक की जे आतां आमी आंदोलन करता चिंबलचे आमचे तोयार लीक वाचोवपा खातीर तेंचे कडेन आमी उलयतले, डायलॉग करतले. त्या बरोबर तेंची आमकां जेन्ना मेसेज मेळ्ळी त्या बरोबर आतां आमचें डिस्कशन चालू आसा. ह्या डिस्कशनाचो इतकोच हें आसा, रिजल्ट असो आसा आमी जे डिस्कशन केलें त्या डिस्कशनान आमी तांकां सरळ सांगलां तें अशें की युनिटी मॉल आनी त्याच बरोबर प्रशासन स्तंभ ही दोनूय आसा ती स्क्रॅप जावपाक जाय. ते म्हणटा कितें आमी बोलणी करुया, उलोवया आनी वीथ डायलॉग आमी सोल्युशन काडुया तितूनच्यान. म्हणटकीर आमचो तांकां हें आशिल्लो रिक्वेस्ट आसा असो. बाकी अशें खूब कडेन हें आसा, प्रोजेक्ट येता जेन्ना तुमचेर प्रेशर येता तेन्ना तुमी ते कितें करता, स्टक डावन करता. तसोय फक्त हांगासर हें उलयलो हांव. बाबा आमचो एडवोकेट न्ही, आमचो पर्यटन मंत्री जो आसा रोहन खंवटो वो परतून आपले जे प्रोजेक्ट जे आसा अशे गव्हर्मेंटाचे ते चिंबलाच आमच्या तळ्याच्या काठाचेरूच कित्याक घेवन येता हेचो म्हटल्यार तुमी हें करपाक जाय, विचार करपाक जाय. आनी ते सुद्दां कशें आसा, तो रोहन खंवटो जो आसा तो कितें करता सांग पळया. अरे तुमी कायदे कानून करपी तुमीच आसा ते कायदे मोडटा. ना लायसन घेवप ना कसले हें करप ना, हेजे कडसून पंचायती कडेन कितें तांकां कांय कळप ना, आमकां विश्वासान घेवप ना. सगळी जी झुंडशाही आसा ह्या तुज्या मंत्र्यान चलयल्ली आसा म्हणून सांगलें. हे केन्ना पासून IT पार्काच्या वेळार पासून आनी आतांय तेणी तेंच केल्लें आसा, सेम केल्लें आसा. हें आमचें वेटलँड. अरे थंय उदक आसा तेका सुद्दां तो इन्फ्लुएन्स जोन म्हणिना हो मनीस. हें आतां प्रधानमंत्री आमच्या CMाक आमी ठासून सांगलेलें आसा. सांगला बरें बाबा न्हू, हेका ठासून सांगला आमी हे अशे प्रकार जे आसा. कदाचित तुमकां अंधारान दवरता आसत तो, तूं अंधारान रावनाका न्ही. आतां तेंचे आसा, तेंचो विचार आसा की थंय कितें आमचे जर हें आसा कॉम्प्रोमायज टर्म जर हें जावपाक शकता. आनी दुसरें म्हणटा तें कितें, तुमी आंदोलन फाटीं घे म्हणटा. पूण म्हाका दिसता कोर्टाचो मॅटर कोर्टाक उरतलो चालू. पूण हांगासर सरकाराची भुमिका जी आसा न्हू ही स्पश्ट आसपाक जाय. सरकारान जर हांगासर डिसिजन घेतलें बाबा आमी तो स्क्रॅप करता म्हणून आमकां परते कोर्टान वचपाची गरज पडचे ना. बरोबर काय न्ही, गरज पडचे ना आमकां. सो तुमी कायमचे हेजेर एक तोडगो काडा आनी पूर्णविराम दिया न्ही तेका. आता CMान कितें सांगलां? CMान तेच सांगलां. CMान सांगलां आमी बोलणी चालू दवरुया. पूण तो म्हणटा कितें की हें आसा आंदोलन जें तुमचें आसा तें तुमी सध्या बंद कर. गोविंद बाब, तुम्ही प्रश्न केलो की फुडें ते हायकोर्टान वतले काय ना ते कोण ते सरकार. हांवें ताका सांगलां, पयलींच सांगलां. पयलीं सुरवातूच तेजी अशी केला. आज म्हटलें डिसिजन आमच्या फेवरान जाल्लें आसा. तुमी म्हटलें अपिलान बी वचूं नाका म्हटलें. हांगासर थंय ताका स्टॉप दिया, कळ्ळें न्हू. आनी हे जे सगळें आसा न्हू तें स्ट्रक डावन करा. तेजेर कितें रिप्लाय मेळ्ळो तुमकां? तो सेम न्ही. आपणे अजून म्हणपाक लागलो ऑर्डर वाचूंक ना म्हणपाक लागलो. सदीचें आसता तें
बरोबर काही नाही खंयचे तुम्ही जाणा निर्णय जाल्यानंतर म्हाका अभ्यास करतो. परतून मेळया बीन म्हटलं तुमकां परतून मेळया म्हणटात तुमच्या ते ह्या प्रोटेस्ट तुमचा ते घेता फाटी घेता तुम्ही काय कितें करता ना आम्ही घेना फाटी फाल्यां प्रोटेस्ट फाल्यां जो तुम्ही मेगा प्रोटेस्ट म्हणला न्ही मेगा म्हणजे असा प्रोटेस्ट ना फाल्यां तुमचं एक्च्युअली असा. मेगा प्रोटेस्ट तुम्ही असेंब्लीक येवपाचे आशिल्ले फाल्यां येतले तुम्ही असेंब्ली म्हणजे आम्ही म्हटलं कितें असेंब्लीन येवपाचो आमचो हें आसा कळ्ळें न्ही येतले कळ्ळें प्रोटेस्ट घेवन येतले तुम्ही फाल्यां प्रोटेस्ट करतलेच कारण हो. म्हाका कोर्ट एकीकडे आसा हं. आणि कितें आसा हो जो हें आसा ते एकीकडे आसा बरोबर न्ही सरकार एकीकडे आसा सरकारान जर फाल्यां म्हटलें ना बाबा अशें अशें आसा आमी तो स्ट्रेक डावन करता कोर्टाचें हेका मागीर काय हें उरना न्ही पूण कशें गोविंद बाबा सरकाराचे जे प्रोजेक्ट आहा ते आयज बरें अशें स्क्रॅप जायना रिलोकेट जाता तुमचे मेन मागणी आसा रिलोकेट करपाची तो कितें आसा काय स्क्रॅप करपाची रिलोकेट करा आमच्या चिमलान आमच्या तयार हे प्रकल्प नाका हे आमचे ठम्म सो तुमचे ते आमी आसा की तो अमकेच कडेन रिलोकेट व्हरून करचो. तूं रिलोकेट करा म्हणून वी आर नॉट गोइंग टू एडवायज देम हं. कळ्ळें न्ही वाय वी हॅव टू एडवायज ना पूण स्क्रॅप म्हणटकीर तो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जायना न्ही तो स्क्रॅप रिलोकेट जायना जाता तांकां करूं न्ही आमच्या गांवांच्यान स्क्रॅप कर